like, subscribe, and get notified. Kurchorim shopkeepers will down their shutters on 6th March as a show of solidarity with Mirabak protesters who will hold a dharna at Lohia Maidan Margao on Friday. The market shutdown will be from 12 noon to 12:30 p.m. Shopkeepers said that it is amazing that the government is not in a mood to listen to the protesters, though 24 days have passed and women and senior citizens are protesting. की मिराबाककाराबरोबर आमी आसात आनी सरकार जो तांचे काना मनार घेना ताचो निशेध करपाक आनी सरकाराक अर्ज करपाक की जेन्ना इतल्यो बायलो भुरगीं 24 दीस जाले ती मिराबाका बसता तेन्ना तांचे म्हणणें आयकून घेवपाची इतले एटलिस्ट तुमी पेशन्स दाखोवपाक जाय आनी कर्टसी दाखोवपाक जाय अशें म्हाका दिसता की हे आमचेच गोंयचे भाव आसात जाणी तुमकां मतां दिल्लीं आसा तुमकां निवडून दिल्लीं आसा आनी आज तुमी तांकां आयकना आज आमी निशेध करपाक आनी मिराबाककारा बरोबर सॉलिडरिटी दाखोवपाक सगळीं आमी डिसायड केलां की बाजारांतलीं सगळीं दुकानां 12 ते 12:30 ह्या टायमार आमी बंद दवरतले आनी फाल्यां जो आंदोलन ते लोहिया मैदान मडगांव हांगा करपाचें आसा ताका आमचो तेंको दितलो. फाल्यां आमचे मिराबाककार भाव जाले 24 दीस जाले आज झगडटात बंधाऱ्या विरोधांत आनी सरकार तांचें कांयच आयकून घेना काना मनार घेना. इतल्यो जाण बायल्यो आसा जाणटे लोक बसल्या भुरगीं आसा इतले 24 दीस आंदोलन करतात आनी ताजें म्हाका दिसता खंय तरी दुर्दैव म्हणचें पडटलें की सरकाराच्या कानार तांचो आवाज पावना. आनी फाल्यां एक आंदोलनाची हें मातशें वाडयल्या गती वाडयल्या आनी फाल्यां लोहिया मैदान मडगांव हांगा 9:30 वरांचेर आंदोलन करपाचें थारायलां. आनी म्हाका दिसता की आमी कुडचडेकार जे सामके शेजारी आसात आमचें कर्तव्य की तांकां सपोर्ट करप आनी तांकां सॉलिडरिटी दाखोवप आनी सरकार तांचे काना मनार घेना ताका निशेध करप आनी सरकाराक सांगप काना धरून सांगप की हे जे मिराबाककार बसले हे आमचेच गोंयकार लोक आमचे नीज गोंयकार ते तांचें आयकप आमचें कर्तव्य. सो तांचे खंय तरी तुमी येवन तांचो सरकारी दरबारी हो प्रश्न तुमी सोडोवपाची गरज आसा. सो आमी आज बाजारांत भोंवतात आमच्या बाजाराच्या भावांनी पूर्ण तेंको दिल्लो आसा. फाल्यां 12 ते 12:30 ह्या दरम्यान सगळीं शटरां डावन करून ह्या आंदोलनाक आमचो पूर्ण पाठिंबो आमी जाहीर केला.